पळयता मोगान म्हाका पळयता वेंगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजीं बक्षिता जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता पातकां म्हज्या तो घेता पातकां म्हजीं बक्षिता जेजू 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 जिणेत कंगाल जाताना कंती दुखीन बुडताना सोम्यांक उलो मारताना कांयच म्हाका उरलेना जिणेत कंगाल जाताना कंती दुखीन बुडताना सोम्यांक उलो मारताना कांयच म्हाका उरलेना जेजू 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 आपे आवगच्छनो आपे जेजू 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 आमच्या सगळ्या आसा आमच्या मदगत आमच्या भितर आसा आमकां मेळून दायला ओ जेजू पयस रावसो जेजू न्ही आमच्या संगात आसतो जेजू तो जावन आसा जेजू म्हण आपे जेजू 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 खंडीत जावं तो जेजू आमच्या कडेन आमच्या सगांत आमच्या मदगांत आमच्या भितर आमच्या सगळ्या पवरी तो आसा जेजू गो आमी उलो मारता आसतना जेजू आमच्या काळजांत येता आमच्या मनांत येता आमच्या सर कश्टांत येता आमच्या दगदण्यात येता आमच्या पिड्यान तो येता आमच्या समस्यांनी तो येता हर एका घडये हो जेजू आमच्या संगात येता आणि त्याच जेजू कडेन आमी मागता आसतना तसो जेजू आमच्या संगात आसा मुझे पासोत मेलोय तूं तसो आमच्या पासत मेल्लो जेजू म्हजो बरो गवळी म्हजो बरो गवळी म्हाका सोदून येता तो सदांच म्हाका राखताय तूं हर एका कश्टान वाळांतले वायटांतले म्हाका राखता तो खरोच म्हजो सोमी तुमचो म्हजो सोमी खरो जेजू तो मुझे पासोत मेलाय मेलोय तो सदो बरो गवळी गवळी तो सदांच म्हाका राखताय राखताय तो खरोच म्हजो सोमी तो सगळे आमी आपे जेजू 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 जेजूचे ते नाव पवित्र नाव बरे नाव परवायचे नाव वर्त्या मोगाचे नाव ते जेजूचे नाव जेजू तुझे नाव ते जेजू अमलेक वर्त्या मोगाचे सदांच आमकां पावचे तुझ्या त्या नांवांत आसा वर्ती चडवड जेजू जेजू म्हणा पळोवया जेजू जेजू ओ जेजू जेजू म्हणा पळयात जेजू एकच नाव आमकां आशें एकच नांवांत आमचो भरवसो एकच नांवांत आमचो भावार्थ हेच नांवार आमगे बातेडे आनी वो जेजू आमच्या संगात आसतना कितेंच उणें आमकां ना जेजू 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 म्हणा पळय आमचे काळजां उमाळोन येवली आमच्या काळजाच्या गुणां तो मोग सरोली जायते बरेपण आमकां जावदी चड आनी चड बापान जेजूचो मोग आमच्या थंय जियोंदी
पावने बेडीला देवागार का दिव्या ह्या जेजू आमकां दिल्या खातीर बापान ह्या जेजूक आमचे सगळ्यांना धाडिल्लें जावन आसा खंडीत जावन जेजू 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 बाप आमचो तो ताच्या पुताक धाडिल्लें ताच्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन आमकां भरूंक धाडिल्लें जावन आसा. Thank you Jesus for being present in us. Thank you Jesus for being inside of us. Thank you Jesus for all that you are doing for us. Thank and praise you Jesus. Hosanna Jesus. Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah Jesus. Hallelujah. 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 Hallelujah Jesus. Hallelujah. Hallelujah Jesus. नाव जेचे पवित्र नाव वट्टधरा नामे वाकंत असताना जेजू आमकां रक्ताने समळटा त्याचप्रमाणे जेजू आमकां दिता ते सगळे बरें पडो ह्या वेळार जेजू आमचे सगळ्यांत आसा आनी जेजू आमकां राखता जेजूचे बरेंपण आमकां तो दिता. हालेलुया हाले हालेलुया परत आमी गावया हाले हालेलुया हाले हालेलुया मगचे वीक्षकांनो जेजूक तूं पळयात जेजू म्हणटा आसतना ते फावड ती सकत आमचे ते कितले वर्त्या मापान वृद्धी जाता आनी त्यात जेजूक पळयता आसतना आमचे काळीज वर्त्या मोगांत भरता आनी जेजूचे काळीज वर्त्या बिरमतीन बरयल्लें जावन आसा कित्याक तस काकूचे जेजू तस बिरमतीचो जेजू तस दाळेचो जेजू तस मोळेचो जेजू खणवळेचो सागोर तो जावन आसा. ह्या जेजूच्या मोगांत कांयच उणें ना. इतल्या वर्त्या सागोरान कितलो मोग भरला की तो मोग चड आनी चड मापान तो आमकां दिवंक आशेता. तर तुमची दिश्ट ताचे वयर लायात ताची दिश्ट तुमच्या दिश्टींत एक जाता आसतना खंय जागे वते जाल्ली बदलावण एकच एका दिश्टींत हांव न्हू. त्याच प्रमाणे हर एका पिडेस्ता थंय जेजूची दिश्ट कंसयता आसतना थंय जाल्ली बदलावण हर एका कश्टांच्या दगदांच्या मनशा थंय जेजूची दिश्ट वता आसतना थंय जाल्लें रुपांतर आमकां कळीत आसा. आनी जेजू आज आमच्या भुरग्यांच्या जिवनांत तुजी दिश्ट घालता आसतना तुजी नदर घालता आसतना तूं आमकां सण सोडचो नाय. वांजलांत आमी पळयलें जाल्यार लुकाच्या वांजलांत 15व्या अध्यायांत आमी पळयलें जाल्यार वेंचीक पुताच्या ओपारींत धाकटो पोत पयस गेल्लो पयस वचोन आपले सगळे विबाडून घेतिल्ले ताणें पूण व्हडलो पोत थंयच आसलो आनी ह्या धाकट्या पुताच्या जिवनांत जायते वायट घडटा आसतना तो चिंतूंक लागलो एक घडीभर म्हज्या घरा गेल्लो जाल्यार म्हज्या बापाच्या घरांत इतलें सक्कडी आसा आनी हें सक्कडी हांव अनुभव करूंक शकलो तर हांव बऱ्या जाग्यार आसतो आसलो. आनी त्या वेळार ताका कळीत जाता आपण देवात येवन पयस गेला आपण आपल्या बापात येवन पयस गेला म्हजो बापूय म्हाका खंडीत जावन सोण घालचो ना म्हणलो एक भावार्थ आनी तो पात्यणी ताचे थंय आसली. त्या देखून तो चिंता हांव परत वेतालो म्हज्या बापा लागीं एक सल्लो करतालो म्हज्या बापा लागीं उलयतालो आनी म्हणटालो म्हाका एक साकर म्हण तो घे. पूण आज सोम्या तूं आमकां सदांच आपयताय आमकां केदाळाय ना म्हणनाय मोळायचो जेजू तो मोकोरचो जेजू तो बगसूंचो जेजू तो कोण आयल्यार तो ना म्हणनाय तुजे थंय एक शिक्षा म्हणना तूं आमकां केदाळ शिक्षा दिवंक येवनाय बरें करूंक आयिल्लो जावन आसाय. त्या देखून इतल्या मोळाच्या जेजू लागीं आमी आसता आसतना आमचे काळजां जेजूक आमी दिता आसतना सगळें बरेंपण जेजू आमकां दिता आसतना जेजूचें नांव हारसूंक जेजूचें नांव गावंक आमी मुखार सरूंक जाय. आमी ह्या वेळार जेजूचें नांव हारसुया. Let us praise and worship Jesus at this very moment. ದೇವರಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಸ್ತೋತ್ರಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ ಅವರಿಗೆ ಕೃತಜ್ಞತೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ. ಆ ಗಾಯನದ ಮೂಲಕ ಆ ಗೀತೆಯ ಮೂಲಕ संपूर्णವಾಗಿ देवराली ಒಂದಾಗೋಣ. त्या सम्यात एक जाऊया आम्ही आणि आमच्या काळजा मनाच्या उठत्या त्या संतोषाच्या नादान जेजूचे वरते स्तुती आम्ही करूया.
the world amsode din wasyadaka wakani goyadaka amsode taka wakanuya orto amsode taka महिमानिव्या orto amsode ताची स्तुती करया orto amsode taka अर्गानिव्या amsode tachi stuti kariya taka wakhaniya taka मान देऊया taka गौरव देऊया taka वंदन करूया अर्घ्य देऊया त्याचा प्रणाम करूया रचणार तोच संसाराचो बापूय तू आम्हा सर्वांचो रचणार तोच संसाराचो बापूय तू आम्हा सर्वांचो मोग करता सगले रचनेचो घेताय तू आमकां गोफा मोग करता सगले रचनेचो घेताय तू आमकां गोफा वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया वर्तो आमचो देव ताका महिमा दिव्या वर्तो आमचो देव ताची स्तुती करया वर्तो आमचो देव ताका अर्गां दिव्या तोच देव आमच्या जगात असतो तोच देव इस्रायल पडच्या जगात असलो तोच देव आपल्या एकल्याच पुताक या संसारात दांडिलो आणि तोच या सक्रामेंताद्वारे आमच्या जगात असतो जेजू त्या जेजूद्वारे आमच्या भितर आमच्या बोवारी सगळें बरेंपण तोच जेजू हाडूंक शकता आणि तो आमच्या भितर आसा आमच्या भावार्थांत ताका आमी पळोवंक शकल्या तर ताची रूच पळोवंक शकल्या तर ताची रूच आमी साकली तर सगळें बरेंपण आमच्या थंय जाता त्याच त्या भावार्थान पातयेन त्यात जेजू सांगता एक जावची येवया कितलो मुजो तुवें मोकेलो तुज्या पुताक संवसारांत धाडलो कितलो मुजो तुवें मोकेलो तुज्या पुताक संवसाराक धाडलो मुजे पासो तो खुर्सार मेलो म्हाका पातकांतलो नितळ केलो मुजे पासो तो खुर्सार मेलो म्हाका पातकांतलो नितळ केलो वर्तो आमचो देव ताका वाखाणुया वर्तो आमचो देव Glorify thy name, O Lord, glorify thy name. Yesue ಸ್ತೋತ್ರ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮ್ಮ ನಾಮವಾದಿ ಪೂಜ್ಯ. ನಿಮಗೆ ನಾವು ವಂದನೆಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಿರುವಾಗ ಹೃದಯದ ಭಾವದಿಂದ ನಿಮಗೆ ಈತನಾಡುತ್ತಿರುವಾಗ ಎಲ್ಲವೂ ನೀವು ನಮಗೆ ಕೊಟ್ಟದ್ದಕ್ಕಾಗಿ ಯೇಸುವೆ ನಿಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಸ್ಮರಿಸುತ್ತೇವೆ ನಿಮ್ಮ ಆಗಮನದಿಂದಾಗಿ ನಾವು ಪುಲಕಿತರಾಗಿದ್ದೇವೆ ನಿಮ್ಮ ಆಗಮನದಿಂದಾಗಿ ನಮ್ಮ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ನಿಶ್ಚಯವಾಗಿ ಹರುಷ ತುಂಬಿ ತುಳುಕಿದೆ ಎಲ್ಲ ಉತ್ತಮತೆಯನ್ನು ನಾವು ಇವತ್ತು ಅನುಭವಿಸಿದ್ದೇವೆ ಅಸಲ ಪರಮೋಣ ದೇವಾಂಕದಿಂದ ದೇವಾಂಕ ಬರೆಯುತ್ತ
रेनिटा, फ्रांसिस, सुजे, रीमा, अश्विनी, जैक्सन, हैंसन, आबी, ह्या वेळारी देव तसो संदेश तुमकां दिता. म्हजें चिंतना तुज्या चिंतना बरी न्हय, म्हजो वांटो तुज्या वांटे बरी न्हय, म्हजी योजना तुज्या बरेपणाक हांव रचून आसा. म्हजी चिंतना म्हजी योजना सगळे बरेपणाक जावन आसात. खंत काडिनाकात. हुस्को तुजो म्हाका कळीत आसा म्हणटा. तुजें काम जावंक आसा, तुज्या जिवनान बरेंपण लाभोंक आसा, तुजें सिकाप बऱ्या तरा मुंदारसून व्हरोंक आसा. घाल तुजो भावार्थ म्हजे थंय. घाल तुजी पातयेणी. ट्रस्ट इन मी अँड आय एम देर. When you trust in me, I will never leave you alone. म्हणटा आमचो स्वामी. कित्याक तो जेजू आमकां बरें करूंक आयिल्लो जेजू. आनी जेच्या वर्त्या नांवांत आमी जियेत आसतना सगळें बरेंपण तो आमकां करतालोच. वेचीक पूत चिंता हांव म्हज्या बापाच्या घरा पाटी वेतालो. जायतीं जाणां आमी ह्या पॅन्डेमिका जावन, ह्या कोरोना पिडेत जावन जायतो आमचो भावार्थ आमी दंडळ गेला जावंक पुरो. आमचे ते पवित्रपण सेळेलां जावंक पुरो. आमच्या समर्थतेंत खऱ्या निजा देवाची वळख आमकां इल्ली उणी जाल्यार जावंक पुरो. थोड्यांक चड जाल्यार जावंक पुरो. अशें आसता. एका वेळा आमी जेजूतान पयस जाल्या तर परत वेचीक पुता बरें आमी म्हणया. हांव उठतालो आनी वेतालो त्या म्हज्या बापा लागीं हांव आर्दोस मागतालो आनी तो खंडीत जावन म्हाका घेतालो. तो आमचो भावार्थ, तो आमचो बरवसो, ती आमची पातयेणी. आमचो जेजू आमकां केन्नाच सोडिना. कितले तो पातकाच्या कुपांत आसल्यार तो राखोन रावता. केदाळ तो पाटी येतालो आनी येताले. म्हज्या मोगाचे भाव, म्हज्या मोगाच्या भयणी, आमी पयस गेल्या तर पाटी येवंक प्रयत्न करा. फाटी येयात. जेजू म्हणटा येया म्हज्या लागीं. हांव आसा. म्हजे हात उक्ते आसात. म्हज्या कडवळ्यांत वळयले ते रगत आनी उदक तुज्या वर्त्या नव्या जिविताचें ते जर जावन आसा. आनी असली जर जेजू आमकां दिता आसतना जेजू सांगता आमी एक जावंक आमचें सेळेपण, आमची भिजडाई, आमचें आसाड्डपण सक्कडी सोडणो आमी जेजू लागीं या. तो उठलो. धाकटो पूत उठलो. वेचीक पूत उठलो आनी म्हणा लागलो वेतालो म्हज्या बापा लागीं. आयलो तो. येता आसतना ताच्या बापान ताका पयसतान पळयल्लेंच तो राखोन रावोंक ना. तो येवन ताची सूख मागो म्हणून ताच्या बदलाक तो मुखार गेलो आनी वरत्या मोगान ताका बोटलून धरलें. ताच्या मोगान ताणें किस दिलें आनी तो म्हणा लागलो हो म्हजो पूत मेल्लो आज जिवांत आसा. जिवांत आयला. जिवांत आयला. आज जेजू आमी एकली जेजू लागीं येता आसतना म्हणटा हो म्हजो भुरगो, हे म्हजें भुरगें पयस गेल्लीं आज म्हज्या लागीं आयल्यान कितलो व्हरतो संतोष. त्या देखून गायेल्या बकऱ्यांक सोदून गेल्लो जेजू. एक बकरो चुकलो जाल्यार ताका तो सोड सोडिना. ताका सोदून वेता. 9 आनी 9 देईन सोडून एका बकऱ्याच्या सोदनेर तो पडटा. आज एक भुरगीं आमी ताची जावन आसतना एक या दोगां तेगा ह्या जायतीं जाणां आमी चुकोन गेले जाल्यार तो संतोष पावना. ताच्या बदला आमकां सोदून तो येता. वत्त जेजू आमकां सोदून आयला. ह्या सक्रामेंतान तो सोदून आसा. म्हजी भुरगीं म्हजे थंय पाटी येवं दी, म्हजे थंय तांची दिश्ट घालून दी. आनी ह्या वेळा जेजू म्हणटा हांव तुमकां सोडचो ना. हांव सदांच तुमचे सांगता आसतलो. आनी जेजू आमकां सांगता वेचीक पुता चित्त ती व्हरत्या वपारींत आमकां तो म्हणटा हांव तुमकां सोडना. तुमी म्हज्या मोगाची जावन आसात. तुमी पातकान मरण पावल्यात तरी म्हज्या नव्या जिविताच्या रक्तांत तुमी जीव उरतल्यात, जिवाळ जातल्यात म्हणटात आमचो स्वामी. त्या देखून आमी या त्या बापा लागीं कशें त्या बापायन आपल्या पुताक वेंगून धरले आनी त्या वेळार
तांच्या थंय मोगाचो एकवट एकठार जालो की त्याच प्रमाणे आमच्या थंय पयस जाल्ले तो संबंध आमच्या थंय परत आमी एक जावन मोगान भरता आसतना जेजूसाणे आमचो संबंध लागशिलो जातालो. ह्या खातीर सगळे आमचे काळजां मनां जेजू कोत्त दिवया. जेजू आमकां म्हणटा भिये नाका म्हज्या बाळा, हांव आसां तुज्या सांगाता. कित्याक म्हज्या पांया तळा तूं आसतना, म्हज्या सांगाता तूं आसतना कितेंच उणें तुका जावचें ना. आनी केन्ना हो वेंचीक पूत आपल्या बापायच्या वेंगेंत आसलो की त्या वेळा ताचे थंय जायते धैर्य भरले, जायतो संतोष भरलो. ताचे थंय आसले ते एकसूरपण सगळे गेले, ताचे थंय आसले बेखांगालपण सगळे गेले आनी ताचे थंय जायतो हुरूप संतोष उल्हास भरलो. आनी आज आमी सगळीं जेजू लागीं वता आसतना, जेजू आमकां आरयता आसतना आमकांय तो संतोष भोगता, आमचे थंय तो उल्हास आसता. आनी जेजू आमकां सांगता भिये नाका म्हज्या बाळा, तूं कश्टांत आसाय तर, तूं अनवरांत आसाय तर, पिडेंत आसाय तर, तुजे थंय नानांत्या मुखले वाटेचे वाट तुका अशीर जाल्या तर, गैरी गैरी दिसता तर, जेजू म्हणटा भिये नाका, ती वाट हांव तुका सारकी करून दितालो. ये म्हज्या लागीं पातये, म्हजे थंय पातये आनी हांव तुजे सांगाता आसा म्हणटा तो जेजू. भिये नाका बाळा म्हज्या, सगळ्यांक तो सांगता. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तूं सर धरून म्हजो हात, दिता तुका हांव म्हजो सांगा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसा तूं म्हज्या पांयां तळा. खंडीत जावन बे आमकां दिता आसतना, खंत आमकां बगता आसतना, एकसुरो हांव आसतना कोणूच म्हाका ना म्हणलें ते बगाप येता आसतना, कोणी म्हजो मोग करिनात म्हण म्हजे थंय तें बगता आसतना आनी म्हजे थंय निराशपण बगता आसतना, म्हजे थंय एक तरेचें डिप्रेशन बगता आसतना, म्हजे थंय सर्वांनी म्हाका सांडलां, हांव केंच्याकी फायद असो न्हय, हांव कितेंच कोणाक उपकार असो न्हय म्हण म्हजे थंय बगता आसतना केदींच हांव सांडचो ना म्हणटा आमचो जेजू. तुका दिसताना कन तुका भोगताना, एक सुरो आसून कोणूच नासतना, सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच सांडचो ना, केदींच सांडचो ना. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. पिडा येवन आसतना नाना तरेचे पिडा कोरोना पिड्यान जायती ना वळवळटात, असले पिडा तुमकां लागता आसतना तुमी निराश जायना जावच्याक जेजू तुमचे सांगता आसा. कश्ट तुका दसतना, बरवसो सांडटना, नाना तरेचे तेंत जावन तुजे थंय येता आसतना पात्तेणी चुकोन चलवण वयर चलवणी, खंय गेल्यार खंयच्या बिझनेसांत म्हाका बरें जायना, खंय गेल्यार काम मेळना, खंयचे इंटरव्यू पास जायना आनी म्हाका दुसरो आदारूच दिसना, म्हजे दोळे गैरे गैरे जावन म्हज्या दोळ्यांक उजवाडत ना, म्हज्या दोळ्या मुखार दुसरी वाट दिसना म्हण कंगाल जाल्ल्याक तुका जेजू म्हणटा. पिडा तुका येताना, कस
सुखदोस्ताना निरास जाऊन बोरवोसो सांडताना पाथेरी सुकोन सलवोणी येताना केदींच सांडसोना केदींच सांडसोना ये नाका मोजा बाळा आसाय तो मोजा पायातळा ये नाका मोजा बाळा आसाय तो मोजा पायातळा हालेलुया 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 रुपीना दीपक तुलसीन एमॅन्युएल मोजेस खाविता ज्योत्स्ना ह्या वेळाचेच म्हणटा म्हजें तें बावार्थ दवर आनी माग तें सक्कळी तुका कितें बरें तें हांव तें दितालो जेच्या मोगान माग जेजू तें सगळें तुका दिता जेजू म्हणटा आमकां रियेकलें की ह्या वेळा म्हज्या पवित्र आत्म्याक हांवें धाडला तर तो तुमकां माजत करूंक धाडिल्लो जावन आसा म्हज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन तुमी भरता आसतना सगळें बरेंपण तुमकां जातालें कित्याक सताचो आत्मा तुमचे थंय येता आसतना सतमात न्ही हर एकी कितें बरें आनी वायट तुमकां तो शिकयतालो आनी हें बरेंपण जेजून आमकां दिल्लें जावन आसा पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत तोचो पवित्र आत्मो आमचे थंय दराळ मापान बेसांव घालता आसतना आयच्या वेळ दिसा सगळ्या पिडेस्तांक जेजूच्या त्या आत्म्या म्हाका दवरया तो आत्मा खंय सक्कडी उणेपणां जालें थंय सक्कडी वचोन त्या जाग्यार त्याच्या चालान जाता आसतना सगळें बरेंपण घडिल्लें जावन आसा आनी आज बर्तिकन दिवचो जेजू तुमच्या उणेपणांत तुमकां आयिल्ल्या त्या अनवरांनी तुमकां आयिल्ल्या दुखदवणेंनी तुमकां आसच्या त्या आर्थीक समस्यांनी तुमकां आसच्या त्या बियांत तुमचे थंय आसच्या त्या पातकाच्या खाडोकांत तुमचे थंय आसच्या त्या बियाच्या वातावरणांत तुमचे थंय आसच्या त्या मोतीच्या दोशींत तुमचे थंय आसच्या त्या मानसीक पिडेंत तुमचे थंय आसच्या त्या सगळ्या कुडीच्या पिडेंत जावंक पुरो नानंताची पिडा नानंताचे दुखी थायरॉयड वेरिकोस वेन्स कॅन्सर ट्युमर तशेंच सगळ्या पिडेंतावन तुमकां सुटका दिवंक ह्या वेळार आमी मागता आसतना प्रत्येक तरान दोगां खातीर आमी मागया एप्रोचीन आनी विनोना आनी अलारीक ह्या भुरग्यां पासत आमी मागता आसतना ताका जाय जाल्ले कॅन्सर पिडेतावन सुटका तो जेजू दिवन दी तशेंच हेर कॅन्सर पिडेच्या खातीर आमी मागता हांव ताका जाय जाल्यार सवकासाय तो दिवन दी ह्या वेळार उरिल्ले सगळे पिडा तुमची पिडा कितें आसा ते सगळे जेजू मुखार सांगात जेजूक दाखयात आनी पवित्र आत्म्याचे वर्तेपण पवित्र आत्म्याचे सकत तुमचे थंय रिक्त आसतना जेचे आम्हाला रक्ताचो शिवर तुमच्या थंय जावं दी तुमच्या पिडेच्या हर एका शिरांनी हर एका मासान रक्तांत आनी त्या हाडांत खातींत मोतींत सगळ्या तुमच्या खोडींत तुमच्या जिवांत जेच्या रक्ताचें संचलन आनी पवित्र आत्म्याचे सकत वाडोवन दी आनी सोडोवन दी त्याच पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया सर्गीच्या रासाच्या कुर्ते जरी देवोन येवेगीस तू मोगाजरी सर्गीच्या रासाच्या कुर्ते जरी देवोन येवेगीस तू मोगाजरी स्वताचो आत्मा तो बळवंत आत्मा तो गुण करचो आत्मा तो नितळ करचो आत्मा तो बरी भलायकी दिवचो आत्मा तो
आत्म्या सत्माकाशी कै नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकय सताच्या आत्म्या सत्माकाशी कै नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकय सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगीच तो मोगा जरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगीच तो मोगा जरी दर दिवस आत्मा तो आमकां बरें करचो आत्मा तो आमचे थंय आसले सगळे वायट थंय झूज मांडून आमचे कण बेजाराय मात्र न्ही आसता आमचे थंय आसले कसले पातकाचे ते वडण्यो आनी त्या जंवसराचे नाडी आनी त्याच प्रमाणे आमच्या कुडी ते आसले सगळे आस्कातपण उणेपण कसलेय नाका जाल्ले वायट आमच्या कुडींत भरला तर ते सगळें पयस करचो आत्मो आतां तुमचे भितर रिगोन आसूं दी धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजी निवराय धैर्य दिवच्या आत्म्या बेमोजे दावडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत मोजी निवराय जर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगीच तो मोगा जरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोने वेगीच तो मोगा जरी आलेलो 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 सगळे आमी गावया कर्जाच्या गुणायतोन आमी गावया तसो जेजू आमकां जायत्या बरें करचो जेजू आमच्या सगळ्या कुटुंबांनी जायत्या बरें हाडचो जेजू आमच्या कोणीक आमच्या घरांनी आमच्या सगळ्या सुतुरांत बरें करचो जेजू आमच्या संगात येवचो आसा आमच्या संगात तो चलता आमच्या भितर तो आसा आमच्या मदगांत तो आसा सगळें बरें ताचे धांवनो आमकां मेळटा दिस जर आमचे थंय सदांच देव दी वरत्या जेजूचे आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जावया जेचे आशीर्वाद म्हणटा आसतना एका ह्या जाकांनी ताचो हात उखलून आशीर्वाद दिता आसतना आमी आमचे तकले बघून आशीर्वाद खाण घेता कित्याक देवाचे आशीर्वाद तेच प्रमाणे आज जेजूचे ते आशीर्वाद तो आमकां दिता आसतना कितलें वर्तें तें जावन आसा बागिनी जा की आमी ते आशीर्वाद घेवंक पावो जाल्ली हे आराधन वीक्षण करचे तुमी सगळीं जेचे आशीर्वाद घेतात तुमचे थंय सांग पावचेलें नवें संचलन जायते जाणांक एका तराचो ऊस जो तांच्या कुडींत बगलो अनुभव जाल्लो आसा जायते जाणांक तांचे थंय असलें निरासपण वचोन बरेंपण आपणयल्लो अनुभव जाल्लो आसा अशें अनंत तरेचे अनुभव आमचे थंय जावचे जावन आसा ते देवाच्या ते येण्या दोरी देवाच्या आशिर्वादा वरवीं त्या देखून ते आशिर्वाद घेवंक आयती जावया येद्या व्हडा Sacramenta सास्तांग नमान करूया पूर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सलवून वेच्या अस्कत विश्व्या भावार्थाचे बळ दिव्या जशे बापा तशेच पुता उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सासना सासना एकाच ताळ्यान सीता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वाढता आमेन
हे देवा विचे सक्रमेंता काल तुझ्या कष्टामरण सुगडास तू आमकां सोडलाय कष्टल्या आणि गायल्या पजेचेर तुझे दाळचे दिश्ट घाल तुझ्या मोळ्यान आनी काकुतीन यथेश्ट मापान ताका तुझ्या कृपेन भर चड आनी चड मापान तांचे सगळे समस्या परिहार करूंक ताच्या कुटुंबांत ताच्या समरास जायते बरेपण हाडूंक तूं सदांच वावरताय तेंचं बरेपण आम्हा सर्वांक तूं दी जो जियेत आनी राजवर चलयताय ससनाच्या ससना आमेन.